इजायास 32वो आवेसूर बरो राजा. प्रामाणिकपणान राज चलोवपी एक राजा येतलो आनी न्यायान मुनसुबी करपी कुंवर येतली. तांतलो दर एकलो वारो सुट्टा तेन्ना आसरो जातलो. तुफान उपरासता तेन्ना शेरोण जातलो. सुके जमनींतल्यान व्हांवत्या व्हाळा सारको पाड जाल्ल्या गांवांत मजबूत खोडपाची सावळी सारको. पळयतल्यांचे दोळे आनीक धांपलोले उरचे नात. आयकोप्यांचे कान चीत दिवन आयकतले. उलोवल्यांचे मन विवेकून जाणवाय जोडटले. गागयांची जीब सुडसुडायेन स्पश्ट उलयतली. पिशांक कोण आनीक मानादीक मनीस म्हणचो ना आनी खोट्या मनशांक कोण सदोळ आतांचो म्हूण लेखचो ना. सुवार्थी आनी निसुवार्थी मनीस. कारण पिसो पिशोपणां उलयता ताचें ध्यान मन खोटेपणाचेर आसा. आपल्या कर्तुबांनी ताका देव धर्म ना. आपल्या उतरांनी तो सर्वेस्पराच्यो चुकी काडटा. भुकेल्ल्यांक तो उपाशींच दवरता आनी तानेल्ल्यांक कदींच पियोंक दिना. खोट्या मनशांचें सगळेंच वायट दुर्बळां वाटेन नीत आसा तेन्ना पुर्यान गरिबांचो फटींनी नाश करूंक खोट्यो मांडण्यो तो येवजीत आसा. व्हड मनाच्या मनशांचो येवजण्यो सगळ्यो उंच वर्त्यो तो करता तें सगट प्रामाणीकपणान करता. जेरुजाल्याच्या वस्तोऱ्यां आड. सुस्त जियेतल्या वस्तोऱ्यानो म्हजें आयकात. बडाय करतल्या धुवानो हांव सांगता ताका चीत दियात. बडाय करतल्या वस्तोऱ्यानो एका वर्सा आनी कांय दिसां भितर तुमी कडकडटल्यात. कित्याक दाकांचें पीक सोंपतलें. दाको काडचो समय आनीक आसचो ना. तुमी सुस जियेतल्या वस्तोऱ्यानो भिवन कापून रावात. तुमी बडाय करतल्या वस्तोऱ्यानो थरथरून कडकडून दीस काडात. तुमची न्हेसोण काडात. विंगळी जायात. तुमच्या पेंगटाक साकाफोटें बांदात आनी गोणाच्यो फाडयो बांदात. दूख करून तुमचें होड्डें बडोयात. आस्तीं शेतां नाच जातलीं. फळां बरीत दाखवेळी आनीक दिसनात. कांटेऱ्यांनी भरोन आयल्या म्हजे पोरजेची जमीन. ह्या सोकटा पासत संतोशी घरां मोडोन गेलीं. खुशाली करतलें शार पाड जालें. व्हड्डें बडयत बडयत रावात. कारण राजकोट सोडून दितले आनी लोकांक भरलेलें शार ओसाड पडटलें. ओफेलाचें आनी घोपुराचें घोट्टान जातलें. रानोट गाडवांचें खेळा मैदान हिंडाचें चोरवा मोळ. आत्म्याचें देणें. आनी तेन्ना वयर थावन दोनी आमचेर आत्मो धाडटलो आनी होरोणें जातलें सुफळ जमीन आनी सुफळ जमीन रानां वरी माततली. होरोण्यांत नीत वस्ती कोण आसतली आनी सुफळ पिकाळ जमनीचेर प्रामाणीकपण ठिकाण करतली. प्रामाणीकपणांतली उत्पन्न जातली शांती. प्रामाणीकपणाचें फळ निरंतर स्वास्थाय आनी सुरक्षा. म्हजी पोरजां जियेतली एका शांतीच्या जाग्यार.
सुरक्षीत गोरांनी स्वस्त रावण्यांनी रानां कापोन नाच जातीत आनी शाराक तोकली पोंदाक घालूंक पडत. तोरी तुमी सोर वावत्या वाळांशी खुशालकायेन वोंपतल्यात आनी तुमच्या गोरवांक आनी गाडवांक सुगडेत कुडीन चोरवाक सुट्टल्यात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.